गेले एक महिनोभर आमी तांचे कडेन डिस्कशन्स करताले शिफ्टिंगा खातीर आनी तांच्यो थोड्यो मागण्यो आशिल्ल्यो सो त्यो मागण्यो आमी खुबश्यो पूर्ण केल्यो सो आज आमी परते फादराक घेवन आयिल्ले फादर तांचो रिप्रेजेंट मिटींग कसो ताका तांचेर खूब हें भावार्थाले आमकांय बी सो आमी फादराक मदीं दवरून अशें सगळें हें करताले सो आज खंय तरी ती हॅप्पी आसा की भायर सगळें बंद जालां थोड्यो गजाली आसा त्योय तांणी आमकां सांगल्या आनी त्योय सेटल जातल्यो आनी म्हाका दिसता येता त्या काळांत म्हाका दिसता बेगीनूच हो मार्केट बांदपाक आमी स्टार्ट करतले आतां सद्याक तांकां शिफ्टींग करपाचें कितें प्लॅन केला मे बी ह्या 15 दिसा भितर प्लॅनींग चालू आसा ते 15 दिसा भितर थंय शिफ्ट टेंपररी लोकेशन शिफ्टींग करतले आनी तांकां शिफ्टींग करतकच हांगा काम चालू जातलें ताचे पयलीं फादराक सांगलें आमी एक मेमोरेंडम करून तांकां कितें जाय कशें जाय तें करून फादर करतलो मागीर आमचो सी ओ बी बसून आमी एक सॉर्ट आवट करतले आनी 15 दिसा भितर शिफ्टींग जातलें ते अग्री जाल्ले आसा सद्याक तुमची मिटींग जाल्ली आसा एग्री जाल्या ते हॅपी आसा कित्याक आमी इनिशिएटीव दाखयला अजून पर्यंत केन्ना कोणें करूं नाशिल्लें तशें आमी करून दाखयला सो तांकांय आमचेर विश्वास बसला आनी तो विश्वास आमी तशेंच दवरतले तांकां जाय तसो मार्केट तुमी करपाक तांकां तसो मार्केट आस्पतकारांक जाय आनी तांकां जाय तसो दोगी जाणांक तसो जाय तसो जातलो पयलीं थंयतलो तेल हें तर काम उरलें फाटीं जाल्यार कित्याक भायल्यान जिखता पळय तें बंद जायनासलें एटलिस्ट हाजी बाबान एक फावट आपलें उतर दिलें आनी कितेंय जावं ताणें कशे भाशेन आपलें जाता पळय ते भाशेन हें पळय मेजर फोर्स भायल्यान विकतालो तो सद्याक बंद जालो आनी हे भाशेन आमच्या मिस्टेक केल्या भयणांक एक खात्री जाल्या खरें दाजी बाब आपलें उतर दिता पळय तें पाळटलो आनी म्हाकाय जाल्यार खात्री आहा जरी तर खूंय खूंय तरी आसतना इतले लूक फोर्स आसा जाल्यार हेंय ताणें उतर दिलां आपूण तें बंद करतलो कित्याक भायल्यान विकपाक परमिशन नासतना जायना म्हणटकच तेका परमिशन ना म्हणटकच खंयचो तर खंयचे ऑर्डर करून तांकां विकपाचें बंद करूं येता आनी म्हाका खात्री आहा हें पयली सगळें आमी आवडेता नेव बाजार जावपाक जाय नवी सोंपेपणां मेळोवपाक जाय तरी सोंपेपणां न्हय फकत आमचें नुस्तें विकतल्यांक पूण नुस्तें घेतल्यांकूय हो फायदो मेळटलो फादर यू हॅव बीन व्हेरी इन्स्ट्रुमेंटल आयज मेरेन तूं तांकां लागून झगडला टुडे यू आर रिलीव्ड आफ्टर अ लाँग टायम थिंग्स आर फॉलिंग इन प्लेस आय एम होपफूल आय एम व्हेरी होपफूल हें पळय इतलो तेंप आमी झरत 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 करून येयल्यार एक दीस शार्दी पावयतले म्हणून सोंपपाक थँक्यू